प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरा चित्रात मायमोगाचं येवकार सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। सांजे 5 ते सकाळी 9 दरम्यान चढ वीज वापरप्यांक पडटली 20% फायन। गाडयेंत बसून घोषणा करपी वीज मंत्र्याक काँग्रेस आनी आपान काडलो वडीर। काँग्रेस म्हणटा भाजपा सरकाराचे हे नवे स्कॅम, आप म्हणटा धवळीकारान शिता आदी खाल्ले मीठ। सरकार सांगता शेतात देवात, पूण गोंय सरकारा कडेन ना गोंयच्या शेतकारांक परवडपा सारकी मशिनां, देखून निमून रावचे पडटा कर्नाटकांतल्या मशिनांचेर। फुडल्या भात पिकपा आदी सरकारान काडचो तोडगो, भाजपा किसान मोर्चाच्या अध्यक्षान मागले आपल्याच सरकारा कडेन। आणि ट्युरिझम खात्याचे मेळोंक ना परमिशन, तरीकय गोंय भायल्या ट्युरिस्टांच्यो गोंयांत बिचार स्पोर्ट्स एक्टिव्हिटी भायल्या भायर परमिशनां दिवपी एजंटाक काडात, सोदून मागले कार्लोस फेरेरान। आता खबरो विस्तारान। सांजे 5 ते सकाळी 9 दरम्यान जे लोक चढ वीज वापरतले तांकां 20% फायन घालतलो अशें आपले कारीत बसून घोषणा करपी वीज मंत्र्याचो आयज काँग्रेसीन खरपसून उतरांनी समाचार घेतला। आदींच गोंयकारांचेर 4% वीज दरवाडीचे वजे आसा, तातूंत ही 20% दरवाड आपल्या फायद्याक फाटल्या दारांतल्यान स्मार्ट मिटर हाडपाचो वीज मंत्र्याचो यत्न हे एक नवे स्कॅम काँग्रेसीन म्हटला। भाजपाचो मुख्यमंत्री आणि ताचे हेर मंत्री हालीं आपल्या गाडयांनी बसून बेजबाबदारपणान पॉलिसी डिसिजनां घेतात। हो लोकशायेचो खून अशा उतरांनी काँग्रेसीन स्मार्ट मिटरांचे नवे बाजयाचो खर उतरांनी निशेध केलो। घरांनी कोण केन्ना कितली आनी कित्या खातीर वीज वापरता ते जाणा जावन घेवपाचो मेकॅनिझम सरकारा कडेन ना। तरीकय वीज दराचे आनी वीज वापरपाचे वेळांचे वाटे सरकारान कशें कितें घातले हाचेरय काँग्रेसीन ढवळीकारा कडेन जाप मागल्या। या दिसांनी भारतीय जनता पार्टीच्या मुख्यमंत्र्याक आणि मंत्र्याक एक संवय जाल्या, गाडयांत बसप आणि इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट करप ऑन पॉलिसी डिसिजन्स, विच इज ॲब्सोल्युटली मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी। आता गेल्ल्या आठवड्यात पॉवर मिनिस्टरान गाडयांत बसून एक स्टेटमेंट केलो की सांजे 5 ते सकाळी 9 जे लोक इलेक्ट्रिसिटी कन्झम्पशन हाय करतले तांकां म्हणपाक 20% आपूण फायन लायतलो असो एक ताणें उल्लेख स्टेटमेंट केलो। मिडिया भावाचे हांव धन्यवाद करता, कित्याक तुमी ताका क्रॉस क्वेश्चन करून विचारलें की सामान्य गोंयकार सांजे 5 ते सकाळी 9 भुरगीं रातची शिकतात, मनीस कामाक जो वता तो घरा कडेन येता, आपलो मोबायल चार्ज करता, लॅपटॉप चार्ज करता, न्हावपाक वता, गिजर ऑन करता, गाडी इलेक्ट्रीक हें सरकार मोदी सरकार पळय सांगता की ग्रीन रेव्होल्युशन करात, ईव्ही व्हेकल करात, त्यो ईव्ही व्हेकल तो चार्जिंगाक लायता। हें सगळें आसतना इरिस्पॉन्सिबल ताणें तुमकां सांगलें की तुमचे कडेन स्टडी ना, तुमी स्टडी करा आनी मागीर आपल्या प्रश्न करा। शेनवार जालो, आयतार जालो, पुराय गोंयभरची जनता आज काचाबूल जाली की पयलीं आनी 4%चे हायक मारला, आनी तातूंत भितर सांजे 5 ते सकाळी 9 आमकां आतां 20% चड दरवाड जातली। आतां सिंपल आमी ताका प्रश्न केलो की बाबा तूं प्रत्येक मनशाच्या घरान कोणें बाबा चड इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम केली हाचो मेकॅनिझम कितें, कित्याक आज मेकॅनिझम ना। आज बाब काल्लुसाच्या घरा तो 5 उपरांत कितली वापरता, म्हज्या घरा कितली इलेक्ट्रिसिटी सांजचे 6 उपरांत वापरता, किंवा बाब अमरनाथाच्या घरा सकाळी फांतोडेर कितली यूज जाता, हें मेकॅनिझम ना। आता हे मंत्र्यान स्टेटमेंट करपाचो हाजो फाटलो हेतू आमी अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय। हे सरकार काही दिसांनी बॅकडोरान स्मार्ट मिटर हाडपाचो प्रयत्न करता। आता एकदा स्मार्ट मिटर जशें लागले की सरकाराक कळटलें की हांवें खंयच्या वेळाचेर कितलो पॉवर कन्झम्पशन केलो। सो मंत्र्यान जो स्टेटमेंट केला तो चुकीचो न्ही, तो तुमचेर आनी एक तलवार येता ऑफ 20% हायक एज पर द्या TOD टाइम ऑफ डे। जो टॅरिफ कन्झम्पशन जे आसा ते अंडर JERC नोटिफाईड आहा फॉर कमर्शियल ऑल्सो एंड फॉर डोमेस्टीक ऑल्सो। आयज आप आणि काँग्रेसीन वीज खात्याच्या चीफ इंजिनियराक नवे दरवाडी वयल्यान वडीर काडलो। काँग्रेसी बरोबर चर्चा करताना सध्या तरी टाइम ऑफ डे टॅरिफ डोमेस्टीक कन्झम्पशनात दरवाड करचे नात अशें उतर दिलां खंय। ऐकात अमित पाटकराक। वेन वी आज द चीफ इंजिनियर ताणें आतां आमकां एश्योरन्स दिला की TOD जे आसा ताजे
20% इन्क्रीज आपूण डोमेस्टीक कन्झम्पशनाक सद्याक तरी लावचो ना म्हूण ताणें सांगलां. एक बरें दिसलें की ताणें उल्लेख केलो की काही म्हयन्यांनी काही वर्सां भितर तुमचें सरकार येता. सरकार येतकीच तुमी ग्रांट दिया म्हणल्यार आज गव्हर्मेंट ऑफिसर ऑल्सो हॅव रियलायज दॅट दीस बीजेपी गव्हर्मेंट इज अ करप्ट गव्हर्मेंट. सरकार टेंडरां कशी काडटा ते सर्वसामान्य लोकांक खबर आसना. तेंची टॅक्निकल भाशा लोकांक कळना. विधानसभेत तकली लढवूनच चर्चा करची पडटा. आयज अमित पाटकरान सरकारी भाशा विस्कटावन सांगली. टेंडर दितना H1 चे L1 कशें जालें तेवूय ताणें सांगलें. आयकात. भारतीय जनता पार्टीचो क्रोनी मित्र अडानी हो दुसरो पार्टिसिपंट. ताका ते टेंडर देवा दयेन ते अडानीक टेंडर मेळ्ळें. आतां उरली दुसरी कंपनी पळय ते टेंडर विथ GST 890 crores 11,97,693 म्हणल्यार 91% एबाव टेंडर ते इश्यू जाता. आनी तो सांगता आमकां ना L1 जो आशिल्लो ताका आमी दिलें. आतां L1 फूल फॉर्म कितें? लोवेस्ट वन. सरकाराचो टेंडर एस्टिमेट आशिल्लो 467 crores विथ GST. टेंडर दिलो 890 करोडाक. म्हणल्यार ते N1 जायना, ते जाता H1. हायेस्ट पळय कोण लोवेस्ट आशिल्लो ताका ते टेंडर गेला. हातून आमकां प्रायमा फेसी दिसता की दिस इज अ स्कॅम. गोंय सरकार लोकांच्या घरांनी बसोवपाक 7.5 लाख नवे मिटर घालपाचे आसा. ह्या मिटरांक 500 कोटी परस चड खर्च येतलो. नव्या स्मार्ट मिटराचो खर्च सरकार गोंयकारांच्या बोल्सांतल्यान काडून घेवपाक सोदता. हो नवो प्रकल्प बील कमी करतलो अशें म्हण सांगपी वीज मंत्र्यान शिता आदी मीठ खावपाचो यत्न केला. आम आदमी पार्टीन स्मार्ट मिटराक आनी ताचे बरोबर येवपी दरवाडीचो निशेध केला. इतलो फरक पडटा. गोंयच्या भायर इलेक्ट्रिसिटी कमी हांगा म्हारग आसा. तेन्नाच म्हणजे कामाक वयतना सगळे त्या टायमारूच घरा येतात. त्या टायमार 120% आसा. समज 120% त्या टायमार आसा ते म्हणटा कितें तुमी सारके वापरिना म्हणून तुमकां चड बील येता. पण सारके वापरता काय ना हे तांकां कशें खबर आसा. नॉर्मल AC घरान चालू आसा, 2 AC दिवन AC चालू आसता त्या टायमार ते आसता. सो दीस इज होच एरोगन्स म्हणटा पळय आमी तर म्हणलो तो होच एरोगन्स की एरोगन्सा खातीर ते चल्ला. थँक्यू. आपाचे फुडारी आणि वावुरपी आयज नवे सरकारी स्मार्ट मीटर आणि ताचे बरोबर येवपी दरवाडीचेर चर्चा करपाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या चीफ इंजिनियराक मेळपाक गेल्ले. त्या उपरांत तांणी फाक्त मिडिया मुखार मांडलो. आयकात आम आदमी पार्टीचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष ॲडव्होकेट अमित पालेकर आणि वाल्मिकी नायकाक. आज आमी चीफ इंजिनियराकूय मेळ्ळे, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या जी कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट केल्या इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर आनी गोंयच्या लोकांचेर जो टॅरीफ इन्क्रीजाचो जो लोड आसा तो घालपाचो ताका लागून आमी प्रॉपर अपॉयंटमेंट घेतिल्लो आज सकाळी 9:30 सुमार. आनी आमी गेल्ले समजून घेवपाक की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हें चलयलां नाटक आनी इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरान जो स्टेटमेंट केला तें कितें काय म्हणून. कारण एक व्हडलो कन्फ्युजन क्रिएट करून दवरलो. शिता फुडें मीठ खावप म्हणटा तें म्हाका दिसता सुदिना कडल्यान लोकांनी शिकप. आमी वचून आयल्या. वाल्मिकी तुमकां टॅक्निकल जे आसा ते सांगतलो. इन अ नटशेल सांगप जाल्यार गोंयकारांक आमचे लायटीचे बील खूब वाडपाचें आसा. आनी ताचें कारण म्हळ्यार एक तर गव्हर्मेंट इज स्पेंडींग 500 crores प्लस सगळ्याचे नवे मिटर घालपाक. 7.5 लाख गोंयभर नवे मिटर घालपाची हो एक प्रोजेक्ट काडिल्लो आसा आनी तो एका कंपनीक वचपाचो आसा. तो कंपनीचो मालक कोण, त्या कंपनीच्या मालका कडेन ह्या मिनिस्टराचें रिलेशन कितें तें आमकां खबर ना. तें मिडियान विचारचें आनी गोंयकारांनी विचारचें. सो हो एक पयली कॉस्ट आसा 500 कोटी. आनी तो कॉस्ट जशें आतां कोणूय आपली लायटीची बिलां उगडून पळयात. तुमी जे कन्झम्पशन केलां ताचें 1,000 रुपया बील आसतलें, पूण तातूंत मागीर कसले कसले चार्ज घालून पळय आनीक 800 रुपया 1,000 रुपया एड जाता न्ही. तातूंत हो स्मार्ट मिटर सरचार्ज म्हणून तुमकां तुमचेर घालपाचें आसा. हे जे 500 कोटी हे घेतल्या ते कळ्ळें न्ही. सो दॅट इज द फर्स्ट प्रॉब्लम. सेकंडली व्हडलो प्रॉब्लम म्हळ्यार जे हे जे नवे मिटर घालपाचे आसा ते डिसेंबरांच्यान दोज आर कॉल्ड स्मार्ट मिटर्स. हातूंतच्यान टायम ऑफ डे टॅरीफ बिलींग जातलें. टायम ऑफ डे म्हळ्यार 24 वरां वील बी डिवायडेड इंटू 3 स्लॅब्स. एक म्हळ्यार सकाळचे 9 ते सांजचे 5,
दुसरो म्हळ्यार सांजचे 5 ते रातचे 1 पर्यंत आणि तिसरो म्हळ्यार सांजचो रातचो 1 ते सकाळचे 9 पर्यंत इन दीस 3 स्लॅब्स. आणि ह्या तिनूय स्लॅबाक वेगळ्यो वेगळ्यो रेटी आसतल्यो. आणि जशें आमी काल प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलां, ज्या वेळार सामान्य मनीस सगळ्यांक चड कन्झम्पशन करता त्या वेळार रेट सगळ्यांक हाय. सो not only has the electricity department and Bharatiya Janata Party government of Goa increased the rates, म्हणजे जी टॅरिफ असता पळय न्ही, युनिट पर रेट किंवा पर युनिट रेट असता ती वाडयल्याच, पूण ताज्या वयर 20% एक्स्ट्रा चार्ज करतले ड्युरींग द टायम वेर यू कन्ज्यूम द मोस्ट. सो आमी हे सगळे फायंड आउट करपाक गेल्ले आणि डिपार्टमेंट आमकां सांगतात की एक्चुअली तुमचे बिल कमी जातले म्हणटा. वी हॅव नो रिजन टू बिलीव दीस. हे कित्याक कमी जातले म्हणटा ते की तुमी बरे भशेन यूज करात. तुमी जे त्या टायमार पीक टायमाचेर जे मशिनां किंवा डिवायसीस जे यूज करतात आमकां सांगता की तुमी ते कमी रेटी वेळाच्या टायमार यूज करा. अशें आमी फूल आमचें लायफ चेंज करूंक शकना न्ही. सो हे जे आमकां फसवणूक करपाचे प्रयत्न चल्ला डिपार्टमेंट आनी भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंटाचो, ताजो आमी निशेध करता. इट इज अ सिंपल फॅक्ट की स्मार्ट मिटरिंग लागतकच ज्या मनशाचे 1200 बिल येता ताचे 2500 ते 3000 बिल येतले. जाचे हांव तुमकां बरोवन दिता. गोंयांतली भोवतेक शेतां कर्नाटकांतल्या शेत मशिनांचेर अवलंबून आसात. गोंयांत आसलेली मोजकीच मशिनरी गोंयांतल्या शेतकारांक परवडपा सारकी ना. सरकारान गोंयच्या शेतकारांक परवडपी मशिनां उपलब्ध करून दिवची. निदान फुडल्या भाताचे पीक येवचे आदी सरकारान तोडगो काडचो. भाजपा किसान मोर्चाच्या अध्यक्षान आपल्याच सरकाराक सांगपाची पाळी आयल्या. गोंयच्या बळीराजाचेर बळी वचपाची कशी परिस्थिती येयल्या तेचे मोदीर ठीक उदाहरण मयेचो शेतकार जो स्वतः भाजपा किसान मोर्चाचो अध्यक्षय आसा त्या विश्वास चोडणकरान मिडिया मुखार दिले. तो म्हणटा सरकार एके वटेन सांगता शेतांनी देवात आणि गोंयांत मोठ्या प्रमाणात आणि सगळी कडेन पावपी लुवणेची मशिनरी ना, आसा ती परवडना. हो प्रश्न ह्या आदी गोंयांतल्या हेर शेतकारांनी सरकारा मुखार नदरेक हाडून दिला. हांव खरो म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो किसान मोर्चा प्रदेशाचो अध्यक्ष आसा आनी मये गांवांतलो एक ल्हानसो शेतकार. म्हाका आयज सांगपाक खूब दुख्ख दिसता जी आमची ही शेती आमच्या हाती तोंडा कडेन येयल्ली, पण गेले 5-6 दीस जाले एक मोठ्या प्रमाणान सबंद गोंयभर हो पावस पडटा आणि हो पावस पडल्या कारणान आमची ह्या वेळार खूब लुकसाणी जाल्ली आसा. की जर जेचे शेताची कॅपेसिटी 10 खाणयाची आसली जाल्यार म्हाका दिसता आतां ही शेतां पडल्या त्या हिशोबान आनी ती शेतां लुवता मळटा म्हणसर म्हाका दिसता शेतकाऱ्याक 4 खाणी सुद्दां घरान पावात काय ना पावात हो म्हाका दुबाव आसा. आतां खरें म्हणल्यार हो ह्या वर्सा पावस जो आहा तो मेची 13 ते 14 तारखेक स्टार्ट जाल्लो. मेची 13 तारीख पावस स्टार्ट जाल्या उपरांत आमी शेतकार सादारण जून म्हयन्यान शेतान देवले, तरवो घातलो, तरवो लायलो आनी तरवो लावन बी ह्या वर्सा समाधानकारक पावस पडल्या कारणान आमची शेती खूब बरी आसली. फाटले 4 दिसां पयलींच आमचे कडेन पत्रकार मित्र येयल्ले, तेंच्यांनी हांगासर आमचे शेताची पाहणी केल्ली, बातमी केल्ली. पण सडनली ते जाल्या उपरांत जो आतां ह्या 4-5 दिसांक जो पावस पडटा तो खूब मोठ्या प्रमाणात पावस आसा. आणि जे आमी म्हणटात की प्रत्येक जो गांवांत जेचे कडेन शेती आहा तेणी प्रत्येकान शेती करची अशें सरकारूय आमकां प्रत्येक वेळार सांगता. आनी वेगवेगळी बियाणी बी सरकार ह्या शेतां करपा खातीर ह्या वर्सा उपलब्ध करून दिल्ली आसा. जे आमचे कोरगूट खाजण शेती आहा ह्या खाजण शेती खातीर ICR रिसर्च सेंटर हेंच्यांनी गोवाधन 3 आनी 4 आनी 5 हें बी दिल्लें आमकां आनी आमी खरें तेजी बी लागवड केल्ली. खरें पळोवंक आमकां दिसलें की जे सरकारान आमकां बी दिलां ते खरेखरच योग्य दिल्लें आनी तेजी बी जे पीक आसलें तें खूब बरें आसलें. पण आयज तें बी गोवाधन 4 आनी 5 आहा पळय हें बी अशीच तेजे पाणी भरल्या कारणान तें बी पीक आहा तें आमचें नाशाडी जाल्ली आसा. आमी शेतकाऱ्यांनी करप तरी कितें? ह्या वेळार पावस बेगीन पडलो आनी सगळे कडेन वेवस्थीत पावस पडल्या कारणान सगळ्यांची जी शेती आहा ती एकाच टायमार जाल्ली आसा. आनी जी मशिनरी आमी लुवपा मळपाचें यंत्र म्हणटा पळय तें यंत्र मेळपाक आमकां थोडीशें आतां फाटीं फुडें जाल्लें आसा.
आमचे डिपार्टमेंट आहा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ह्या सगळ्या अधिकाऱ्या कडेन आमी वेळोवेळी संपर्क करता. एग्रीकल्चर डायरेक्टर संदीप फळदेसाय आहा हेंचे कडेन हांवें संपर्क केलो. आमचो आमची ZDO निलिमा गांवस हेंचे कडेन आमी 2-3 फावटी संपर्क केलो. आमचे ह्या भागाचे आमदार आहा हेंचे कडेन आमी संपर्क केल्लो आसा की जेणे करून आमकां ही शेतांक उरल्या ती तरी काडून ह्या पावस थारलो जाल्यार फाल्यां परवाच्यान कापणी करून दिली जाल्यार सादारण तरी आमी तितूनसून सुट्टले. कित्याक खंयच्याच वर्सा शेतकाऱ्याक फायदो जालो अशें शेत आयज पर्यंत आमकां पळोवंक ना. आमच्या पुर्वजांनी ही शेतां आमकां थेयल्लीं आसा. आमी शेतां विकत घेतलेलीं शेतां न्हू, ही जाणट्यांनी आमच्या शेतां थेयल्ल्या. आयज तेंच्यांनी आमच्या खातीर कितें तरी थेयल्लें आसा म्हणून आमी मोठ्या उत्सुकतेन आनी मोठ्या हिरिरीन हे शेतां करपाच्या हितून भाग घेता आनी आमी दुसऱ्याकूय सांगता. पण आतां ते लोक आमकां परत प्रश्न करता, तुमी सांगता शेतां करा मरे. आयज शेतां सगळीं आमची तयार आहा पण आमच्या हातीन ती येयना. तांकां उत्तर दितले जाल्यार आमचे कडेन उत्तर आसना. दुसरो विशय आसा की जे आमच्या राज्यान आमच्या गोंय राज्यान कर्नाटक जावं इतर भागांसून जी मशिनरी येता ती मशिनरीचो विशय असो जाल्लो आसा. एक जो पात्रांव आहा तो मशिनराचो तेणे म्हाजे कडेन हांवें तेजे कडेन संपर्क केलो आनी ताका विचारलें हांवें पात्रांव ह्या वर्सा तुमची मशिनां कित्याक घेवंक ना. तेणी सरळ उत्तर दिलें की दुसऱ्या राज्यान गेल्या उपरांत आमकां जास्ती भाव मेळटा. सरकारान हेचेर म्हाजी विनंती आहा सरकाराक की गांभिर्यान हेचेर विचार करचो. जी मशिनरी आमच्या गोंय राज्यान मोजक्योच आसात आनी घेतल्यो जरी न्हू त्यो आमच्या सारक्या शेतकाऱ्यांक परवडण्या सारक्यो ना. म्हणून सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आसा की सरकारान स्वता ही मशिनरी गोंय सरकारान आपले कडेन उपलब्ध करची आनी जशी जशी ज्या भागाक तेजी गरज आसा पळय तशी तशी तांकां उपलब्ध करून दिवची. म्हणून म्हाजी सरकाराक विनंती आसा की फुडलो भाताचें पीक येवच्या पयलीं सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. आमच्या पावसाच्या हेका लागून आमची शेतां आतां ही पडलेलीं आहा तेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्या कितें तरी आमचेर उपकार करून कितें तरी आमकां दीत मेळटा तशें करपाचें. आनी शेतां आतां बुडल्या पडल्या आनी ती ताका कोंब येता. तो कोंब येता तो शेतांक भात काय आमकां मेळचें ना आनी हेका तेन्ना हेजेर कितें तरी गव्हर्मेंटान तेजेर कितें तरी विचार करून आमकां शेतकारांक कितें तरी मदत करची अशी एक आमची एक हें आहा. कितली तुमची शेत जमीन कितली आमची? जमीन जवळ जवळ 2 एकर सुमार आसतली ना रे. 2 एकर आसतली जमीन. आणि सगळी शेती आता पिड्यार जाली. हय सगळी शेती पिड्ड्यार जाल्या. आतां परिस्थिती अशी आसा की आतां पावस काय थारपाची परिस्थिती ना आनी जर 4 दीस पावस पडत जाल्यार तो आहा ते बीन सगळें उदकाक लागतले आनी मागीर ताका कोंब येतले. कोंब येयल्या उपरांत ते मिशीन वयता ते मिशीन पोंदून ताका काडूंक मेळना. वयले कितें आतां मेळटलें बाकी सगळें आमचें पिड्यार. म्हणजे 10 खाणी विकता थंय 5 खाणी सुद्दां आमकां मेळोंक शकचें ना अशी परिस्थिती जातली. कित्याक ह्या 2-4 दिसांक पावस खूब आहा अशें हें केलो पूण तो जर पावस पडत जाल्यार आमकां कांयच हातीक मेळचें ना. अर्दान अर्द आमकां हातीक मेळचें ना. कित्याक म्हणजे इतकी लुकसाण जातली की 10 खाण्याचे 5 खाणी भात आमकां मेळोंक मुश्कील अशी परिस्थिती आहा आयच्या तेन्ना गव्हर्मेंट आमकां खंय तरी कितें तरी हें करून पळोवन तेजेर कितें तरी आमकां विचार करून शेतकाऱ्यांक साल्वार करपाची इतकें जाय आमची मागणी. ट्युरिझम खात्याचे रिटर्न परमिशन ना तरी काय ऑनलायन बुकींग करून गोंया भायले ट्युरिस्ट येवन गोंयच्या बिचार स्पोर्ट्स एक्टिविटी करतात. थळावे ऑब्जेक्शन घेतात, पुलिसांक आपयतात. पुलिसांक कळटा कसलेच परमिशन ना. करंजळी बिचा वयली ही घडणूक. भायल्या भायर परमिशन दिवपी एजंटाक सोदून काडात आनी खर एक्शन घेयात, ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान मागला. आओ जाओ गोंय तुम्हारा नावाचें नाटक बऱ्याच तेंपासावन गोंयांत चलता. गोंयच्या पर्यटन मळार त्याचो अनुभव येता. भारतात कोणे खंय वचपाचे, भोंवपाचे वा रावपाचे अधिकार राज्यघटनेन दिल्या पूण तेच्यो कांय मर्यादा आसात, नेम आनी कायदे आसात. करंजळे गोंया भायल्या ट्युरिस्टांनी हे नेम गोंयचे कायदे फाटीर मारपाचो यत्न केलो. करंजळे जे घडलें तेतून ट्युरिजमांतल्याच एजंटाचो हात बी ना मूं. कोणय आसूं थळाव्यांच्या पोटार पांय दवरून स्पोर्ट्स एक्टिविटीज खंयचेच परिस्थितीन खपोवन घेवं नाकात. काँग्रेसचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान मागला. काराजाले बीचेर एक वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी चालू आशिल्ली आनी आमचे काराजाल्याचे लोक आयले थिंगा आडावपाक. नुस्तेकार, रांपोणकार आनी लोकल्स आयिल्ले आनी तांकां आडायताले ते आनी ते लोकांनी ऑब्जेक्शन काडलें आनी म्हणलें सगळें आमचें बीच बंद केलां आनी एक कितको वॉटर स्पोर्ट्स चलता हिंगा. मागीर इतले प्रोटेस्ट जाले देखून मागीर पुलीस आयले
आनी पुलिसीन ते बंद केले कित्याक तांकां थोडे परमिशन नाशिल्लें म्हणून. आतां हें सगळें आयकून हांव चिंतपा पडलो हें कितें जालां आनी आमच्या लोकांचे डिमांड सामके ना जाल्यार हांव चिंततालो. एक याद दवरूंक जाय आमी ते आमचे रांपोणकार आसात ते आमचे नुस्तेकार आमचे लोकल गांवचे लोक आहात ते तेंगे धंदो कोत्तात थिंगा ते येतात थिंगा प्रायर येतात. तुमी सगळे वॉटर स्पोर्ट्स केले जाल्यार आनी कितें उरतलें आमचे गोंयकाराक. आनी तूं तेंगे धंदो बंद करूं सोद जाल्यार काबार करूं सोद जाल्यार आमचे गोंयकार आनी खूंय वयतले. कितले वर्स जाले सरकार ट्राय कोत्ता ते काराजाले बीच स्ट्रेच वॉटर स्पोर्ट्स नोटिफाय करपाक आनी लोकल सदां ऑब्जेक्शन काडटात. म्हाका दिसता सरकारान पयले हें चिंतूं जाय लोकांचें. फकत टुरिजम म्हणपाक चिंतपाचें न्ही. आमी पासून रावता थिंगा आनी आमच्या लोकांचे पासून चिंतपा जाय. मागीर हांवें डायरेक्टर ऑफ टुरिजमा फोन केलो कन्फर्म करपाक की परमिशन आहात ओ नात नाल्यार बेश्टे म्हाका बरें लागना विडियो काडपाक आनी कोणा बेश्टे आरोप करपाक. सो डायरेक्टरान म्हाका सांगला सर हें बंद केल्लें कित्याक कोणाचें परमिशन ना. एक एप्लिकेशन पासून आमकां आयलो ना आनी एप्लिकेशन ना देखून आमी बंद केलें म्हूण ट्रॅफीक PIन आमकां एक हें दिलां आनी ते ट्रॅफीक PIन धाडले ते आमी त्या प्रमाणे एक्शन घेतलें. हांवें डायरेक्टर ऑफ टुरिजमा सांगलां ट्रॅफीक पुलीस दितलो तुमकां अबावट व्हेकल्स. ते गाडी येयले ते बिचेर आनी तुमी जाणात आमी एसेंब्लीन एक बील पास केला ते गाडी बिचेर येवपाक दिवपाचें न्ही म्हूण. आनी हांवें विडियोचे पळयला हे व्हडले व्हडले दादा अशे येताले ते गाडी घेवन सगळे भायले नंबर प्लेट बिचेर येताले. सो हांवें डायरेक्टर ऑफ टुरिजमा सांगला एक गाडीचे ते सेपरेट म्हूण मेन हिशोब कितें प्रोग्राम कार्यक्रम करपाक थिंगा कॉम्पिटिशन करपाक तेजें परमिशन तुमकां आशिल्लें तुमकां मागलोले ना म्हणलां. हांवें म्हणलां तें परमिशन ना जाल्यार तुमी तो एक्शन घेवपाक जाय कोणाचेर तो ऑर्गनायझराचेर. आनी चिंत तूं हो गोंय येता आनी आमगे गोंयचे बिचीचेर हें फंक्शन करूंक सोदता एक प्रोग्राम करूंक सोदता. PIन सांगलां म्हाका ते ऑनलायन बुकींग येयल्लें खूंय तांकां आनी ऑनलायन बुकींग करून लोक आयिल्ले थिंगा. हेजेर म्हाका प्रश्न कितें येता मनान आमचे गोवा पुलीस तुमगे स्पेशल ब्रांच क्रायम ब्रांच म्हूण आसा तुमगे CID म्हूण आसा. CID कितको खबर नाशिल्ले हो प्रोग्राम जातलो म्हूण. CID कितको न्हिदून आशिल्ले. पणजेचे CID खूंय गेले आनी पणजेचे CID फकत बिजी आहात WhatsApp Facebook आनी आमगे इंस्टाग्राम पळोवपाक कोणाको आमी गेले कोणाको बसले कोणाको जेवले आनी खूंय कोण आमगे घरा आयले इतलें पळोवपाक आनी रिपोर्ट दिवपाक. आनी स्पेशली बायलो येता तेन्ना हिंगा गोंयां करपाक म्हणल्यार कोण आसतलो फाटल्यान एक एजंट आसतलो तेंचो सांगपाक तूं कर हांव पळयतां. आनी हो एजंट कोण टुरिजम डिपार्टमेंट कनेक्टेड आसतलो आयदर टुरिजम डिपार्टमेंट ऑफिशियल ऑर कनेक्टेड विथ टुरिजम डिपार्टमेंट. हांवें डायरेक्टराक सांगलां इन्क्वायरी कर तेकाय आपय आनी चॅक कर कितकोन तें परमिशन घेयलें कोणागे परमिशन घेयलें ओरल ऑर अदरवायज आनी कोणा पयशे फारीक केले ते आनी एक्शन घे म्हूण. सालिगांवचो लोक आता नव्या संकटा कडेन झुजता. गांवांतल्या शेतांनी ट्रक भरभरून चिखल हाडून उडयताले. कोणाचो थांग पत्तो कोणाक ना. पंचायतीन हरकत घेतली तरीकय दिल्लीच्यान परमिशन मेळ्ळा म्हणत माती उडोवपाचें काम चालूच दवरले. सद्याक लोकांनी ट्रक आडयल्यात. पळयात पुराय बातमी विस्तारान. सालेगांवच्या शेतांनी ट्रकांतल्यान हाडून चिखल वडयताले. थळाव्यांची नदरेक येतकच तांणी तांकां रंगे हात धरले. चवकशी केले उपरांत कळ्ळें नोएडाच्या एका कॉन्ट्रॅक्टरान हो वावर सुरू केल्लो. हाचे आदीं ताणें 7-8 ट्रक माती हाडून उडयल्ली. लोकांनी ट्रक ताब्यात घेतल्यात. पंचायतीन काम आडोवपाचो यत्न केलो. माती उडोवपाचें काम बंद केलें ना जाल्यार लोक संघर्शाच्या पावित्र्यांत रावल्यात. सालिगांव सध्या गोंयभर वेगवेगळ्या मुद्द्यांक लागून फामाद जाला. अख्ख्या गोंयची गार्बेज हाड सालिगांवान घाल. म्हयनो 2 म्हयने रस्तो सारको चलना. उडके पडल्या लोकांक कितें त्रास जावं लोकांच्यो गाडयो मोडून लोक थंय पडून हाडां मोडून कोणाक काय पडलेलें ना. आतां कितें जालां ही शेतांनी माती भरपाचें काम सुरू जालां.
आमचो ग्रुप सालिगांवचो हे आमी जागृत ना ग्रुप आत्तां अकस्मात 2 ट्रक माती घालता काय दिसले म्हणटा ट्रक आडयले पळय जाल्यार ऑलरेडी 6 ट्रक घालून गेल्या माती हे 2 ट्रक आमी आडयल्या आनी मागीर त्या ड्रायव्हरां कडसून आमी सुपरवायझरांचो बी नंबर हाडलो जाल्यार कितें हे शेत 2 गजालींक भाड्याक दिला मेन घेतला ते केबल दवरपाक हे कसले तरी जीडीचे काय कोणाचे तरी केबल दवरपाक ते केबल दवरपाक तांकां आतां माती पोंदाक जाय ती माती ट्रकाचे ट्रक हाडून भरून ते सगळी बाकीची शेतांय डिस्ट्रॉय करतात ते एग्रीकल्चर लँडूच डिस्ट्रॉय करतात पंचायतीक कांयच कळोंक ना पळय सरपंच हांगा आहा ह्या वॉर्डाचो पंच मेंबर हांगा आनी बाकीचे आमी जागृत नागरीक म्हणल्यार तुम्ही कोणाक तरी सांगूंक जाय म्हणलें तर ते म्हणटा कितें नाही आमको कंपनीने बोला कंपनी खंयची नोयडाची सो दिल्लीच्यान हांगा चलयता म्हाजें घर म्हाजी जमीन ही स्कीम कितें तरी गव्हर्मेंटान चालू केल्या आतां म्हाजें शेत तुजी माती जाय तेणें घालपाची हें चल्लां हांगा काल कोणी माती घाल्ली मागीर आमी ताका लोकूच नोटीस काडली पंचायतीन वॉर्ड मेंबरान सांगलें नोटीस काडया माती घाल्या आनी लोकूच सब केली काल आनी मागीर ती वॉर्ड मेंबरान ती काडूंक लायली घाल्ली पैकी आनी आज सकाळीं ती काडली आतां पळय मदतपणी माती हाडूंक वचली म्हाका ताणें रोखडो फोन केलो मातसो येवन वच म्हणून हांव रोखडो काय फोन जाल्यार 4-5 ट्रक वचल्यात आनी 2 ट्रक उबे आहात आमी ताका बोन ते म्हणटा आमी ताका सांगलें पंचायतीची कांय इन्फॉर्मेशन घालता तुमी डायरेक्ट ते म्हणाले आमी दिल्लीक सगळें आमचो प्लॅनिंग जाल्लो आतां तुमचो भायर जातलो आनी पंचायत हात कित्याक गांवांत आजी पंचायतीक इन्फॉर्मेशन कसलेंच काम करूंक जायना मेन पंचायत ते बाट कोणाचें ना पूण पंचायतीचें परमिशन जायना पंचायतीन गरमे उरले आमी ताका आयडिया दिली हांवें की तुमी माती घालूंक जायना आनी ताका घालूंक म्हणून दिना म्हूण पूण डायरेक्ट घालून आनी वतल्या आतां आमी ताका काडूंक लायल्या आनी एकदां 2 दीस जाले पावस पडून बस केली आनी मागीर ती उरली थंय तांकां आमी आतां लास्ट ऑल्टरनेटांनी ऑप्शन दिलां कितें की जेसीबी हाडा अख्खे सगळी माती घाला तितली काडा आनी मागीर तुमचे ट्रक व्हरा नाजाल्यार आमी फ्लायिंग स्क्वॉडाक आपयतले आनी सगळे ट्रक सीज करूंक लायतले तो पळय जेसीबी थंय भरप चालू करूंक लागना तुमचे हाडला जेसीबी आज तुम्ही हांगा पळयल्यात जीईडीच्या नांवान हांगा कोण तरी येवन हांगासर माती घालता ते आमी स्टॉप केल्लें आसा तशेंच हें तुमी हांगासर पळयलात गाडयो ज्यो आसा पार्क केल्ल्यो आसा आमी खूब रिमायंडर खास करून हांवें त्या सेकंड हावजाक बरयल्लें ताका पंचायतीन आमी आपयल्लो आनी ताणें आमकां प्रॉमीस केल्लें आनी बरोवन पूण दिल्लें पंचायतीन की आपूण गाडयो दवरचो ना म्हणून ताणें आज तुमी पळयल्यार हांगासर कितल्यो गाडयो आसा पळय त्यो पळयात सो हांव पंचायती कडेन मागता हांव सरपंचा कडेन मागता की बेगीच्या बेगीन ह्यो ताणें गाडयो काडच्यो कारण फाटल्या दिसांनी एक्सिडंट जावन 2 लोक हांगासर मेल्ले आसा आनी हेंच कारण आसा हांगा ट्रॅफिक जाता तर हांव पंचायती कडेन सरपंचा कडेन मागता की तांच्यांनी ही गाडयो काडच्यो माती डंप करतात की खंयची कितें ही माती जी डंप करता ते आतां कळ्ळें ते इलेक्ट्रिसिटीचे जे केबल घालता पळय तांणी हाडून घातल्या म्हणून तशेंच ती घातल्या उपरांत ती थंय उरची न्हू कित्याक थंयच ते सेकंड हावज हाडून पास करता आमचें ताचेरूय ऑब्जेक्शन आसलें फाल्यां आज ती माती घातली ती रिस्पॉन्सिबिलिटी तांचे कोणा कडल्यान परमिशन घेवंक ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणून आज आमचे गांवचे लोक जे आसा तुमी पळोवंक शकतात गांवचे लोक येवन आमी स्टॉप केल्ले आसा तशेंच ते राकेश शाह म्हणून आसा ताचे कडेन हांव मागता की ताणें बेगोबेग हे जे पार्किंग आसा ते बंद करचें आनी स्वताचें पार्किंग करचें रवी नायक फक्त बहुजन समाजाचो लीडर नासलो रवी नायक हो एक टॉल लीडर आसलो जाका जो विशय आवडना त्या विशयाचेर रवी केन्नाच उलयनासलो रवीन कोणा विशीं दुस्वास बाळगिले ना वा तिडक देखून तो राजकारणांतय यशस्वी जालो रवी नायकाक आर्गां ओंपपाक आपयल्ले शोक सभेत हो सूर लागलो गोंयचो मास लिडर रवी नायक काळजाचो आताक येवन संवसाराक अंतरलो मिश्किलपणांक लागून रवी गोंयकारां मदीं फामाद तसोच मुख्यमंत्री पदार आसतना घेतिल्ल्या खर निर्णयांक लागून ताणें गोंयकारांच्या काळजाच्या कुरकुटांत खाशेली सुवात मेळयल्या ताच्या 12व्या निमतान परत एक फावट गोंय एकठांय आयलें आनी थेट काळजाक भिडपी ताच्यो यादी जाग्यो केल्यो कांय वेंचीक यादी आमी तुमच्या मुखार दवरल्यात म्हजे कडेन केन्ना तो पॉलिटिक्साची खबरी करनाशिल्लो कित्याक म्हाका पॉलिटिक्स आवडना तें खबर आसा आनी जो मनीस पॉलिटिक्सान नासता तो चड पॉलिटिक्स उलयता आनी हांवें रवी नायकाक पळयला तो केन्ना पॉलिटिक्स म्हणटा तो म्हजे कडेन उलयनाशिल्लो सदांच ताज्यो खबरी म्हणजे अश्यो जनरल ताजे एक इन्सिडंट सांगता हांव ताजे कडेन खूब खूब भोंवला आमी हैदराबाद गेल्या मुंबय गेला बेळगांव गेले हुबळी गेल्या खूब कडेन भोंवल्या बरी मजा केल्या ताका जेवण म्हणटा तें खूब आवडटालें जेवण म्हणजे मचमचीत जेवण म्हाका याद आसा तो खायार तुमी खायार सदांच तागे उतरत तशी एक इन्सिडंट सांगता ते सिंप्लिसिटीची आमी मुंबय गेल्ले आनी इतलो प्रॅक्टिकल मनीस ट्रॅफीक जॅम आशिल्लें खंय तरी वचपाक आमी पयलें रिक्षा करून या हो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर गोंयचो हांव आनी हो रिक्षेन आमी खंय तरी गेले म्हणजे सांगपाक
सांगपाक प्रॅक्टिकली मनशाची ताची कशी आसपाक जाय. एकदां हैदराबादाक आमी गेल्ले तेन्ना ताका ती सेक्युरिटी मेळटा, तो सेक्युरिटी रुमाच्या भायर उबो आशिल्लो आनी हांवें विचारलें हो सेक्युरिटी आमी कितें करता, ना ताका प्रोटोकॉल कसो रातभर उबो रावपाक जाय. हाणें ताका सांगलें सकयल वो ज्यो रिसेप्शनान बस हांगा नाका, कित्याक तो वचपाक तयार ना म्हणजे ताका ते दिवचो म्हणटा आपली नोकरी वता. ताणें सांगलें घेवं नाका आपूण आसतना, आय विल सी टू इट दॅट यू डोंट लूज युअर जॉब. म्हणजे रवीची अशी सिम्प्लिसिटी जी आशिल्ली पळय ती म्हणजे हांवें अशें खंयच्याच मनशा कडेन पळोवना, इतलो सिंपल मनीस. आनी ताका सगळे बहुजन समाजाचो लिडर म्हणटा. तो बहुजन समाजाचो लिडर न्ही, तो एक टॉल लिडर. तो सगळे बहुजन समाजाचो लिडर म्हणप म्हणजे ताका डिग्रेड करप. ही इज अ व्हेरी व्हेरी टॉल लिडर. टॉल म्हणजे म्हाका दिसता ताका पॅरलल करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. म्हणजे म्हाका शब्द येना ते सांगचें म्हणल्यार हांव सरा बरोबर 1996 हांव 96च्यान सरा बरोबर आसा आनी चड उतार आमी कोणाचें चिंतिनाशिल्ले. सदांच म्हणटाले कोणी कितें गाळी घेवन सवले जाल्यार तुमचे कितें केस झडटा काय विचारतालो. हे उतार आमी आजून पर्यंत पाळ्ळा की सदांच एक बरे दिशा दिवपी आमचे सर. चड उलोवपाक टायम ना, पूण एकूच सांगूंक सोदता की आयज महिला वर्ग भरपूर हांगासर उपस्थित आसा. इयर 2000 हे वर्सा जेन्ना आमचे सर गोंय राज्याचे डेप्युटी CM आशिल्ले त्या वेळार तेंचे कडेन बाल विकास कल्याण एक खातें सुद्दां आशिल्लें आनी ह्या खात्या अंतर्गत पणजे अंबालाचेर एक मेळावो जालो, जो पयलो मेळावो असो आशिल्लो इयर 2000. आनी त्या मेळाव्याक जवळ जवळ 40,000 बायलांची उपस्थिती ह्या कामपाल मैदानाची आशिल्ली. सबंद पेडणे ते काणकोण पद मेरेन ती बायलांची इतली गर्दी अफाट गर्दी अशी केन्नाच जावं नाशिल्ली की त्या वेळार इयर 2000 ह्या वर्सा भेटली. ताजे उपरांत सरान फोंड्या कुट्टी ग्रावंडार ह्या फोंड्या तालुका लागून महिला फुडें येवची, महिला स्वावलंबी जावची ह्या उद्देशान सबंद गोंयभर हांव म्हणटा जेन्ना शिका शिकवा कमोवा ही जी बायलांक येवजण सुरू केली त्या येवजणेचोय लाभ सगळ्या बायलांनी घेतलो. पूण इतलें सांगत दिसता की सराक पयली आडवळ जी बायलांक शिकोवची ह्या शिकोवपा कारणान फोंड्या तालुक्याच्या जे फोंड्या कुट्टी म्हणा जावं मुसगांव परिसर जेन्ना आमचो फोंड्या मतदारसंघा पडटालो तेन्ना स्वता पयशांनी खर्च करून सगळे टिचरीक प्रत्येक वाड्यार धाडून सगळे महिला मंडळ रजिस्टर करप, बायलांक शिकोवप, स्वताचे पयशे म्हणप हें सुरवात ही त्या वेळार आमच्या सरान केली. आनी तेजे उपरांत सरकारी खात्याच्यान जी येवजण सुरवात केली ती शिका शिकवा कमवा. अशें करून बायलांक फुडें हाडपाचें काम आज आमच्या सरान केल्लें आसा. आज गोंयभरच्यो बायलो ज्यो आसात की ते सदांच आमकां ह्यो फोंड्यांत न्ही तर बाकीचे कडेन सुद्दां अशी सदांच सराचे बद्दल वेळ जाल्यार सदांच पयली विचारपूस करताली. I had a privilege of knowing Ravi Naik since my childhood. I initially knew him as a sportsman. He was playing for the Jawaharlal Club, as Dr. Nelson Suarez has already told. Later on, he became a politician. Still, at that time, I was knowing him personally. He has got remarkable qualities. Resilience, then dedications and perseverance, which took him to a very high level in the political field as well as in the sports arena. He became the volleyball captain of the club, bringing various prizes to the Goa as well as to the Ponda, and later on, he became the Chief Minister of Goa. His agricultural minister had started his political at grassroots level. From there, he rose to become CM of Goa. This remarkable journey of his was possible because he was very much
aware how to interpret the human behavior, and also he could get the pulse of each individual. Because of this, he became a good administrator. With this quality, he could gather the crowd round him and subsequently he could give them the feedback, whatever is required. He has no grievance against anybody. If he had grievance, also it was never shown on his face. This is the quality of a good politician. He was especially to all younger generation because he imbibed in them the qualities of resilience and dedication and perseverance. Before leaving, I express my sincere gratitude to late Ravi for being extremely pleasant to the doctor community and paramedics, for which he is known, and other things I pray God that he attends surgery as well as हालींच मोले गेटी भायर 5 टन गायीचे मांस आणि एक टेम्पो कुळे पुलिसांनी जप्त केलो, पूण फुडें ताचेर कितेंच कारवाय जाली ना. 3 दिसांत कारवाय केली ना जाल्यार कुळे पुलिशे भायर आंदोलन करतले, बजरंग दलवाल्यांनी शिटकावणी दिल्या. हालींच मोल्या बॉर्डर गेटी भायर गोमांस आणि एक टेम्पो कुळे पुलिसांनी जप्त केल्लो. बजरंग दलान ही घडणूक पुलिसांचे नदरेक हाडून दिल्ली, पूण उपरांत कोणाचेर कसलीच कारवाय जावंक ना अशें दिसून आयिल्ल्यान बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी पुलिशे भायर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी दिल्या. पुलिसांक कारवाय करपाक तांणी 3 दिसांचो अल्टिमेटम दिला. जय श्रीराम. आमी आयज कुळ्या पुलीस स्टेशनार आयिल्ले आसात. कुळ्या पुलीस स्टेशना भायर रावन मुद्दम हो खास करून व्हिडिओ काडपाचें कारण इतकेंच की फाटल्या दिसांनी जे 5 टन गायेचे मांस कुळ्या मोल्या बॉर्डरीच्या गेटीच्या भायर आनी एक गेट आसा लेफ्ट सायडीन, थंयसो रायट सायडीनच्यान भितून गेल्या नंतर थंय 5 टन मांस मेळ्ळें गायेचें आनी एक गाडी मेळ्ळी आनी थंय वाट खंय वताली तर ती वाट ह्या गेटींतल्यान क्रॉस जायनासतना भायल्यानसून तेणी आपूण स्टेट बॉर्डर घातला. ह्या प्रॉपर्टीन आपली इंडिव्हिज्युअल स्टेट बॉर्डर आसा, म्हळ्यार गोंयची जी बॉर्डर आसा ती फक्त सरकार नियंत्रीत करता अशी ना, तर ही गोंयची जी बॉर्डर आसा ही त्याच्या पर्सनल प्रॉपर्टीनसून ही येताली. म्हणजे ही कितके दीस ह्या गायेच्या मांसा खातीर ही प्रॉपर्टीची ही प्रायव्हेट बाउंड्री यूज जाताली काय? थंयच्यान इल्लिगल एम्युनिशन्स हाडूंक शकतात, ड्रग्स भितर गोंयांत येवपाक शकता आणि खुबश्यो इल्लिगल गोश्टी जावपाक शकतात. आणि हेतून एक दुर्दैव अशें आमचें म्हटलें जाल्यार कुळ्या पुलीस स्टेशनाकूय बीन ती ज्युरिस्डिक्शना हेच्या गेटीच्या भायर असल्या कारणान ही वाट आसा म्हणून पुलीस स्टेशनाक खबर नाशिल्ली. आमकां दिसलेलें ह्या दिसांनी खंयच ना, गेटीर गाडयो मेळनात. आमचे भुरगे नजर दवरून सदांच आसता, पण ह्या दिसांनी मेळना. बंद केलें आसतलें, इल्लिगल गो स्लॉटर बंद केलें आसतलें अशें म्हणून आमचो विचार आसलो. पण आमकां खबर ना कोण तरी गेटीच्या सायडीन प्रॉपर्टी विकती घेवन ते आपल्या प्रॉपर्टींतल्यान खंय तरी नवीन स्टेट बाउंड्री रेडी केला म्हणून. हांव आयज स्ट्रिक्टली म्हणजे सामकें हंबली म्हणटा त्या प्रमाणे रिक्वेस्ट करता होम डिपार्टमेंटा कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन आणि सरकारी जितक्यो यंत्रणा ह्या मॅटरा खातीर लागतात तेंचे सगळ्यां कडेन की फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या प्रॉपर्टीच्या ओनराचेर स्ट्रॉंग कारवाय जावपाक जाय. जे मांसाचे ढिगारे हाडणारे मनीस आसा हांचेर कडक कारवाई जावपाक जाय. प्रत्येक किला फाटल्यान 50 आणि 70 रुपया कमिशन घेणारे जे एजंट हांगा भोंवतात हांचेरूय कारवाई जावपाक जाय. आणि खंय तरी लोकली आपलो दरारो आसा म्हणून जो मनीस गायेच्या मांसाचेर जो आपले फॅमिलीक आनी हेका पोसता हांचेर तर कडक कारवाई जावपाक जाय. ना हांवें 2 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, 3 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, सॉरी. जर जायना ह्या इतक्याय मनशांचेर जर कारवाई जायना जाल्यार ह्याच गेटीर उबे रावन तुमकां हांव परत व्हिडिओ घालतलो आणि त्या दिसा
संपूर्ण गोंयचो बजरंग दल कुळ्या पुलीस स्टेशनार येयल्लो आसतलो. पंडित मारुती कुर्डीकार शिष्य परिवारान कानोळे 17वो संगीत समारोह घडोवन हाडलो. मानेस्तांचे हस्तुके कला आणि सामाजीक मळार देख दिणे वावर केल्ल्या मानेस्तांचो सुवाळ्यात भोवमान केलो. कला आणि संस्कृती खात्याचे जोड पालवान पणजेच्या मारुती कुर्डीकाराच्या शिष्य परिवारान कानोळे 17वो संगीत समारोह घडोवन हाडला. कानोळेच्या देवळात ताचे उक्तावण जाले. त्या उपरांत मानेस्तांचे हस्तुकी ज्येष्ठ तबला वादकांचो तशेंच समाज वावुरप्यांचो भोवमान जालो. हातूंत मोहन पार्सेकार, मोहन शिरोडकार, संजीवन वेंगुर्लेकार, विठ्ठल नागवेकार हांचो आस्पाव आसलो. घेवया काळजाच्या कुरकुटात साठवून दवरपा सारख्या खिणांचो आस्वाद. शिरसय बॉयजान घडोवन हाडिल्ले पयले राज्य पावड्यार वयले आकाश कंदील सर्तीत पर्ये साखळेचे आई लयराई संस्थेन पयले इनाम मेळयले. दुसरे इनाम सागर नायकाक जाल्यार तिसरे निहाली नायकाक फावो जाला. पळोवया पुराय निकाल. निलेश कांबळीन प्रायोजीत केल्ले शिरसैम बॉयजाचे पयले ऑल गोवा आकाश कंदील सर्तीचो निकाल जाहीर जाला. पयले इनाम पर्येच्या आई लयराई संस्थेक, दुसरे सागर नायकाक, तिसरे निहाली नायकाक मेळ्ळा. चौथे इनाम जयंत वागावकर, पांचवे निर्मिती भगताक फावो जाला. उमेद वाडोवपी पयले इनाम साखळेश्वर बदरसांग, दुसरे सचिन गोरावाक, तिसरे आकाश फडतेक मेळ्ळा. उमेद वाडोवपी चौथे इनाम रुदम न्हावेलकार, जाल्यार पांचवे इनाम रुपेश केरकाराक फावो जाला. आयचो हो आमचो प्रोग्राम आसलो शिरसय बॉयजान सगळे ऑर्गनायज केल्लो आकाश कंदील कॉम्पिटिशन. फर्स्ट टायम आमी शिरसयन आमचो असो हो प्रोग्राम केन्ना जावन आसलो. फर्स्ट प्रोग्राम आउटडोराचेर म्हणटा ते आमच्या मेंबरान सांगले प्रमाणे आउटडोरार फर्स्ट आमचो प्रोग्राम जाल्ल्या कारणान आनी असो जाला की पावसाक लागून आमचो डिले जाल्ल्या कारणान तरी आमची एंट्रीज मातश्यो कमी जाल्यो. पूण तरी आमची 60 एंट्रीज ह्यो कमी गोश्ट न्ही हे एका. आमी अशें बरें आकाश कंदील पळोवन अशें दिसलें की आमकां की आमी एवरी इयर असो हो इव्हेंट आमी एवरी इयर दिवाळेक आमचे असोच चालू दवरपाचे. आनी अशें आमचे भुरगे सगळे फुडें सरलेले आसात. एक रोहीत आनी जे आमचे शिरसय बॉयज सगळे आसात. सो हांकां असोच म्हजो आदार सदांच आसतलो. सपोर्ट तांकां केन्नाय खंयच्याय गजालीक कितें आसलें न्ही असो हांव तांच्या बरोबर आसतलो. सो तेंच्यांनी अशेंच हो प्रोग्राम न्ही हेच्या बरोबर आनीकूय दुसरे इव्हेंट्स अशें करीत रावपाचें तेंच्यांनी जे करून आमचे शिरसयचें नांव वयर सरता तशें. थँक्यू. इतल्या आयच्यो खबरो हांगाच सोंपयतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीचे वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. देव बरें करूं.